पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. बाबून भगत सदस्य गावची पोरो म्हळ्यार भावार्थाची प्रायज बरोबर आमी करतना दिसात वाटो घेवचे खातीर आमी आमची काळजा मनात तपासू. आमी आमचो भावार्थ कशे तरेन सांबाळटा. जायते फावटी भावार्थ फकत उतरांनी पूण जेजू आमकां आपयता आपल्या पावलांनी पावलां बरोबर त्या प्रमाणे आमच्या जिविताची कमी दाखोवप. थोडोसो वेळ आमी नियाळ करुया आनी पळोवया खरेंच आमी आमचो भावार्थ सांबाळ्ळा काय. जेन्ना जेन्ना आडखळी अडचणी आयल्यात तेन्ना आमी भावार्थाक पाठ केल्या, भावार्थाक फुडो रावल्या. तर ह्या सोम्या लागीं आमी भोगसणी मागोया आनी ताच्याच आदारान आमी घटायन ताचो पाठाव करून त्या दिसान ताचीच कृपा मागोया. सगळीं सांगाता म्हणया देव आमची कामून करून आमची पातका भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितात पावो. स्वर्गस्वरांच्या देवा, भाग्यवान सेबास्टियन, तुझ्या रक्त साक्ष भेदरी नसताना आपलो भावात प्रगट चालू आणि दगदाक सापडलेल्यांक आपल्या बाबा भयणी भावार्थांत रावन धीर दिलो. ही बोरजोळ येते आमच्या डोळ्यांक घालता, ताची बरोब आमी संभ्रमता. खऱ्या भावार्थांत धीर रावन आणि मनशाच्या आज्ञा परोस तुज्या आज्ञा पाळून तुझी भलायकी कृपा आमकां दी. हे आमी मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता
तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आणि राजवर चलयता सासनाच्या सासना तुझ्या हातात घे धर्मदूताच्या इतिहासाला वाचव इस्तेवान मा धर्मसभेच्या वागणे म्हणले तुमचे कांटे किती बोल तुमचे मन आणि कान अनुभवात्यांची पवित्र आत्म्याचे तुम्ही सदा नाग घेतात तुमच्या पूर्वजांनी केले तसे तुम्ही करतात खंयच्या तरी प्रवाद्याक तुमच्या पूर्वजांनी धुमावती नसताना दवरला प्रामाणिक येऊन तो असा म्हणून आधी पुढे प्रगट झाले ताका तांणी जिवेशी मारले आणि तुम्ही ताचो घात येऊन ताका जिवेशी मारलो तुमकां तेव्हा त्या उद्देशी समृद्ध दिली तरी तुम्ही ती पाळू ना हे ऐकून ताच्या काळजान राग शिजतालो आणि ते ताचेर आड आपले दात किरडू लागले पूण इस्तेव पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक ते येऊन पळवून लागलो आणि ताणे देवाची महिमा देखली आणि जेजू देवाच्या उद्याक उभा असलो ताका पळयलो ताणे म्हणले पळयात सर्ग उक्तो जालो आणि मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक उभा असलेलो म्हाका दिश्टी पडटा पूण तांणी व्हडल्यान हुयेली मारल्यो आनी कान बरे केले आनी सगळे ताच्या आंगार गेले उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी पात्रांनी मारलो आनी साक्षीदारांनी आपली आंगावेली एका तरणाट्याशी पांयशी दवरली त्या तरणाट्याचें नांव सावलू इस्तेवाक पात्रांनी मारताले तेन्ना ताणें अशी मागणी केली सोमे जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे मागीर दिबी घालून व्हडल्या तळान ताणें म्हणलें सायबा ताका ह्या पातकाची गुन्यांवकार करूं नाका आनी हें म्हणून तो हांतरलो त्या खुनाक सावलू सारको कबूल जालो देवाची उतर लोकांचे उडकोजीन जेजूक म्हणले तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्या कसली मना करून आमकां दाखयशी तुज्यान कितें करूंक जाय आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना खाल्लो ताणें तांकां सर्तीचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयलेलें आसा जेजून तांकां म्हणलें हांव तुमकां सत सांगता मोजेसान तुमकां सर्तीचो उंडो दिवंक ना तुमकां खरो सर्तीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप कित्याक जो स्वर्गांत तांक देंवता आनी संवसारांत जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो तांणी ताका म्हणलें हो उंडो आमकां सदां दी जेजून तांकां म्हणलें हांव जिविताचो उंडो
मुजेशी येता ताका केदीस भूक लागची आणि मुजेर विश्वास दवरता ताका केदीस ताक लागची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे भगवानिक बारिस्ता प्रीतीच्या भावा बहिणी गावचे प्रेस कित्याक आमी गावचे प्रेस करता काल खास केले सायबीनाचे पात्रोन ती आमच्या भावाची पात्रोन आमच्या जिविताची पात्रोन आयज कित्याक आमी सगळ्याच प्रेस करता तुम्ही कित्याक करता वर्सान वर्स आमी करता एक वर्स आमी केला कित्याक पासून थोडो नियाळ करूया उलट्या वर्सा परत केला सेबॅस्टियन ऐकला बस्त्याव सेबॅस्टियाव पोर्चुगीज सेबॅस्टियन म्हाका भाव न्हू भाग्यो सेबॅस्टियन सेबॅस्टियन तो एक सैनीक जालो एक क्रिस्तांव कसो जिवीत भावार्थान जियेतालो त्याच बरोबर तो ज्या एम्परर शिपाई जावन असो तरी आपलो वावर थंय क्रिस्ती मनीस कसो भावार्थान जिवीचे आनी तेका लागून जेन्ना तो एम्परर ताका पळयता तेन्ना ताचें जिवीत पळोवन ताका खुशालकाय म्हणजे बरें दिसता आनी म्हणून ताका तो बरी पदवी दिता आनी एक खास मनीस कसो ताचो वावरता हे सगळें ताच्या जिवितांत घडताना ताका प्रमोशन मेळटा बरें पूण सेबॅस्टियन आपलो भावाक सोडिना आतां जो एम्परर आसलो डायनिशियन हो क्रिस्तांवांच्या विरोधांत आसा म्हळ्यार क्रिस्ती भावार्थाच्या विरोधांत ह्या जिविताच्या विरोधांत म्हळ्यार जो कोण क्रिस्ती जिवीत जियेता ताका तो कश्ट आनी दूख दितालो आनी म्हणून जेन्ना सेबॅस्टियन ताच्या सांगाता वावर करता थंय जायत्या लोकांक ताच्या राजवटीर अशे क्रिस्तांव जे आसले तांकां ते धरून हाडटाले आनी तांकां शिक्षा तांकां तुरुंगात घालताले आनी तुरुंगात घालून बळजबरीन तांकां भावात सोडून तांकां सांगताले आनी जर तर भावात सोडिना जाल्यार मरण तर तांणी वेचून काडूंक जाय जिवीत जाय वा भावात जाय क्रिस्त जाय वा जिवीत जाय आनी म्हणून जायते फावटी जेन्ना सेबॅस्टियनाक हेची जाणीव जाता तो असल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक हीर आनी घटाय दिता आमी सुरवातीच्या मागण्यान आयज आयकलें न्हू सेबॅस्टियनान कितें केलें तर जे क्रिस्तांव थंय तुरुंगात येताले तेन्ना जेन्ना ताका म्हायती करताली तो वयतालो तांकां मेळटालो आनी तांकां धीर आनी घटाय दितालो भावाक सोडूं नाका तांकां जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशीं सांगतालो आनी म्हणून भावार्थाक विस्वाशी रावन तो तांकां आपोवणें दितालो तांकां बळ दितालो आनी जायते जाण मरण पावले पूण भावाक सोडूंक ना कित्याक सेबॅस्टियनाच्या ह्या बऱ्या कर्तेक लागून असल्या वेळार धिराची भरवशाची आनी जेजूच्या मोगाची उतरां तो तांकां फावो करता आनी म्हणून मोगा पावले न्हू जेन्ना एक दीस त्या राजाक कळोन येता एम्परराक कळोन येता की सेबॅस्टियन एक करूंक लागला म्हणून ताका खूब राग येता कित्याक तो ताचो खास मनीस आनी ताणें लिपयलो तो आपलो भावाक राजा पासून आनी जेन्ना ताका कळोन आयलें तेन्ना सेबॅस्टियनाक कितें केलें ताणें माफ करूंक ना ताकाय मरून आनी ताका जिवेशी मारून पूण सेबॅस्टियन जेन्ना ताका जिवेशी मारलो तो मेलो म्हणून समजून शिपायांनी ताका सोडून दिलो म्हळ्यार जिवेशी मारलो ताका फातरायलो पूण सेबॅस्टियनाक तो देवाची कृपा भावार्थाचो मनीस देवान ताका आनी एक जिवीत फावो केलें म्हळ्यार तो मरण पावोंक ना पूण एक आसतोरीत जेन्ना ताका पळयता ताची कूड पळयता ताचो जीव आसा आनी म्हणून ताका व्हरून ताची परामर्श करता आनी ताका कितें तो बरो जाल्या उपरांत परतून तो राजवाड्यार येता आनी आपल्या भावाक भयणीक तो
तीच भावार्थाची आणि भरवशाची उतरां तांकां फावो करता. जेन्ना राजाक हें कळोन येता ताका आश्चर्य जाता, हो मेलोलो मनीस कसो कितें परत जिवो जाता. आनी म्हणून ह्या वेळार ताका मरण दितात. ते आमी आमच्या मदें इमाज आसा, तेका झाडाक बांदून तेका भाल्यांनी धनुश्य बाणांनी मारतात आनी खात्री करतात की तो मरण पावला. मेल्या उपरांत सुद्दां ताचे कुडीचे कुडके करून ते उडोवन दितात. मुखार भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी गांवची परब मागीर सेबॅस्टिनची परब करता, आमच्या पुर्वजांक आमच्या यादनिकांनी जी परब दिल्या तेणी दिल्या भावार्थाक घट रावप. आमकां कित्याक दिली? आतां ही परब आमी करता थोड्या भागांनी जाता. ह्या कितें कारण आसा? आमचे पुर्वज खंयल्यान आयले? पुर्वज तुमचे आजो पणजो गोंयच्यान आयले. ओके, गोंयांत जो आमकां भावार्थ आमच्या पुर्वजांक मेळ्ळो म्हळ्यार क्रिस्ती भावार्थ, क्रिस्ताचे पाटलांदार कशे. आनी म्हणून जेन्ना ते कसल्या कारणाक लागून जावं प्लेग जावं युद्ध, जेन्ना युद्ध जाले तेन्ना आमचे पुर्वज गोवा सोडून आपले घरदार सोडून हे अनवळखी ह्या भागांत आयले, जंय कोणाचीच वळख नसली तांकां. आनी म्हणून जेन्ना ते आयले ते वावर धंद्या पासून वेगवेगळ्या ठिकाणी रावले. आनी जेन्ना ते रावल्या उपरांत भावार्थ सांबाळटाले, पूण तांकां आदार दिवंक कोण ना. आनी ह्या नव्या जाग्यार नव्या लोकांमध्ये क्रिस्ताचो उजवाड तो पेटतो रावप यादनिकांनी तांकां ही परब दिली. तेन्ना इग्रजेच्यो परबे नासल्यो, फक्त परब करताले भावार्थाची. मागीर उपरांत इग्रजी आतांच्यो, पूण तेन्ना कांय ना, फकत सेबॅस्टिनची परब करताले. कित्याक गांवची परब म्हणून ती, तर ह्याच कारणाक लागून जसो सेबॅस्टिनान आपलो भावार्थ सांबाळ्ळो आनी आपल्या दुसऱ्या भावा भयणीक अडचणीत आनी जेन्ना तांच्या जिविताचे आखांतार आयले तेन्ना तांकां भावार्थाक रावून ताणें घटाय आनी बळ दिले. तेच भाशेन आमी आमचो भावार्थ सांबाळूं आनी एकामेकाक त्या भावार्थाक धीर आनी घटाय. आनी म्हणून आयज जेन्ना आमी भाग्यवान सेबॅस्टिनची परब करता, ही परब आमच्या भावार्थाची. आनी तो वेळ आमकां नियाळो आमी कसो सांबाळ्ळा आमचो भावार्थ. आमच्या पुर्वजांक तेन्ना मार्गदर्शन दिवंक कोण नासले, यादनीक नासले. वर्सांतल्यान एक पावट केन्ना तरी यादनीक येतालो. तांणी आमचो आपलो भावार्थ सांबाळ्ळो, भावार्थाक विस्वास रावलो. जेन्ना जेन्ना तांकां कळटालें खंय तरी मिसा वेगळ्या कविता ते हलकर्णी, पयल्या ठिकाण हलकर्णी नाजाल्यार बेळगांव आजरा, हे कोण वावरताले? जेजुईट फादर जे आसले ते वावरताले. हलकर्णी, आजरा, बेळगांव तांची संस्था आसली तेन्ना. आनी म्हणून त्या जेजुईट यादनिकांनी आमच्या लोकांक जेन्ना तांकां कळोन आयले लोक आसा आपलो क्रिस्ती लोक, तेन्ना भाग्यवान सेबॅस्टिनाक तांकां पात्रण कसो आनी भावार्थाचो नमुनो कसो दिलो. आनी म्हणून म्हाका भावनांनो, ही ह्या भागात परंपरा जी आसा, आज इगर्जेच्या फेस्ता उपरांत दुसरे दीस गांवचे फेस्त जे आमी म्हणटा ती सेबॅस्टिनाची परब करता. आमी ही तांबडी आंगवस्त्रां दाखयतात, ताणें आपलें रगत जेजू पासत वारयलें, भावार्था पासत ताणें आपलो जीव दिलो. आनी म्हणून आमकां जणेकल्याक ही भावार्थाची परब जाता आसा. आमी कसो आमचो भावार्थ सांबाळ्ळा, त्या भावार्थाक आमी कशे विस्वास आसा. आमच्या पुर्वजांनी जे आमकां देख दिल्या, जी परंपरा दिल्या, भावार्थाची वस्तू ज्यो शिकयल्या त्यो आमचे मदें आसातच. जावं आंबोरी सकाळी 5:30 वाजता ते करताले. आनी जे आयज जाणटे आसात आमच्या कुटुंबांनी, आयज देखून ती देख जी शिकवण दिल्ली आसा तांच्या आज्या पणज्यान आवय आवय ती परंपरा आसा न्हू. सकाळी उठून जर पयलें कार्य कितें करता आमी घरांत जाल्यार, जावं आमच्या धर्मान जावं दुसऱ्या धर्मान, देवाशी येवन वात लावन आंगोरी करून, सांजेची वात लावन आंगोरी करून, जेन्ना घरांतल्यान भायर सरता खुर्सा लागीं आल्तारा लागीं वचून मागणी करून आमचें जिवीत हे भावार्थाच्यो वस्तू. आनी हेच ते आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिलें. आयज जेन्ना आमी परब करता मुखार बाबडू कशे तरेन सांबाळटा. आयज आसात आमचे मदें ह्यो परंपरा, ह्यो भावार्थाच्यो खुणा आसात आमचे मदें.
आयज आसात जाल्यार आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय आनी ही परब आमकां तेच ते भियाळून आपयता. जर करूंक ना जाल्यार आमी कित्याक अशें कितें आमकां जेजू पासून आनी ह्या भावार्था पासून आतां पयस दवरता. आयच्या आधुनीक संवसार न्हू 21st century इज अ कम्युनिकेशन सेंचुरी न्हू संपर्क साधन ना 21वी सदी कसली आहा ती संपर्क साधन. पूण आमी संपर्क करता पयले आमी एकठांय येवन मागणी करताले प्रचार करताले जेवणाक सगळीं एकठांय बसतालीं ना फकत घरची आसतरी माय ती शेवटाक सगळ्यांक वाडून जालें. पूण आयज ते आमचे मदीं आसा त्यो भावार्थाच्यो पुना आसा. आयज ह्यो बऱ्यो वस्तू आमचे मदीं पयस जाल्यार ताका पयस कुणी केला हेचे वस्तू वरवीं आयज आमचे मदीं जायती प्रगती जाल्या डिस्कवरी जाल्या नवेपण आयला. पूण हे नवेपण जें आसा तें आमकां एकजूट दवरता काय पयल्या भाशेन ना एकजूट दवरिना एकसुरीपण दिता. जायते फावटी आमी म्हणटा एडिक्शन ना एडिक्शन कसलें एडिक्शन बायलो म्हणटले सोऱ्याचें व्यसन एडिक्शन म्हण व्यसन कसल्या सोरो सिगरेट ते व्यसन इतलें ना आतां पूण ऑनलायन इंटरनेट जावं मोबायल जावं खंयच्याय तरेन इंटरनेटार आमी दिसाचो नाना म्हणटना कितलो वेळ घालता ते 1 ते 10 आंकडे दिल्यार आमकां कळोन येतलें ना. आमचो जायतो वेळ आमी इंटरनेटार आसा वेगवेगळ्या तरेन वॉट्सॅप ट्विटर फेसबूक वेगवेगळे खूब जायते आसा. म्हाका भावले न्हू आनी अशे तरेन आमचें वैयक्तीक जिवीत आमचें कुटुंबीक जिवीत आमचें भावार्थाचें जिवीत आमचें सामाजीक जिवीत बिगडलेलें आसा. आनी देखून आयज जेन्ना आमी ही परब करता आमी थोडे नियाळ करूंक गरजेचें. हें बरें आसा पूण ताचो वापर करतना आमी ताका बळी पडटा. जायते फावटी आमी फकत आसा कित्याक आमचे लागीं कोण उलोवंक ना म्हणून आमी आमची मैत्री कोणाशी जाता मोबायल इंटरनेट ना आमी गुड मॉर्निंग घालता त्या गुड मॉर्निंगचें काय पडोवंक ना काळजां मारतात. पूण एका मनशाक जर आमी घरांत आमचे आवय बापूय आसात आनी आमची भाव भयण आसात आनी गुड मॉर्निंग म्हणटा देव बरो दीस म्हणटा जाल्यार एक बरेंपण मेळटा ना पळोवंक फेस टू फेस 1-to-1 कम्युनिकेशन. पूण जेन्ना आमी वॉट्सॅपवर कळटा गुड मॉर्निंग ते हजारांक वयता गुड मॉर्निंग पूण तेजो फरक पडटा जायते जाण आमी पळयना आनी म्हणून आमी एक प्रकाराची बळी पडटा वचता. आनी आमकां जायते फावटी आमी मन चंचल जाता न्हू एडिक्शन व्यसन आमी जें म्हणटा तें आमी रावन आमी पळयता आमचो मोबायल ना कोणी हाय म्हटला गुड मॉर्निंग म्हटला कशें म्हटला पूण आमी जायते फावटी विसरता. आनी म्हणून आयज आमचें जिवितांत बदल घडलेलो आसा तो आशिल्लो. आनी जेन्ना आमी आयज भगवान सेबास्टियनाची परब करता आमकां कितें ते एक संदी नियाळ करून वैयक्तीक आमच्या जिवितांत म्हाजें जिवीत कशें तरेचें आसा जेजूचो फाटलादार कसो हांव जियेता काय. आयज आमकां पयलो वाचूंक सांगता सेंट स्टीफन पयलो मातेर एक सोबीत उदाहरण आयज. तो भावार्थाक विस्वासी रावलो आनी भावार्था पासून ताणें जीव दिलो न्हू. आनी ताका गवाही म्हणल्यार कोण सावलू जाणा सावलू कोण सेंट पावलू तोय लोकांक छळटालो पूण दमास्कस वयताना जेन्ना जेजून ताका आपली वळख दिली त्या उपरांत ताचें जिवीत बदललें आनी तो जेजूचो खरो फाटलादार कसो जालो आनी ताणें भगवान पावलूची चिठी रोमकारांक कलशीकरांक करंदीकरांक बरयलेली आसा तो ताचो जेजूत मध्ये ताचो अनुभव बरोबर आसा. आनी अशे तरेन जो मनीस जेजू विरुद्ध आसलो तो जेजू पासून आपलो जीव घेवंक तयार जाला. आनी जेन्ना आयज स्टीफनाची खबर करता तांणी आपलें जिवीत दिलें आपल्या जिविता पासून भावार्थांनी सोडूंक ना पूण तो विस्वासी रावलो. आनी म्हणून तो आमकां आयज शिकवण दिता जो कोण भावार्थाक विस्वासी रावता ताणें सांगलें सोबी जेजू क्रिस्त न्हू सतमंता म्हणटाना आमी कितें म्हणटा तो बापाच्या उजव्याक बसला. पूण आयज देवाचें उतर आमकां सांगता स्टीफन सांगता म्हाका दिश्टी पडटा जेजू आपल्या सिंहासनांत बापाच्या उजव्याक उबो रावला म्हळ्यार जेजू ताका स्वागत करून दिलो. आनी जेन्ना आमी आमच्या भावार्थाक विस्वासी रावता आनी भावार्था पासून आमी जियेता जेजू अशेच तरेन आमकां येवकार दिता न्हू उठोन आमकां येवकार दिता आमकां शाबासकी दिता
आनी देखून म्हाका भागनायचे शुभ वर्तमान आमकां जण एकल्याक आपयता. काल आमी आयकले खाण चोरता तसल्या खाना पासून वावरूं नाका, पूण सासणाच्या जिविताक तोपता तसल्या खाना पासून. आनी तें खाण म्हळ्यार कितें? जेजूची कूड आनी लोक देवाची उदक. हें आमकां आमच्या दैनंदीन जिवनांत आमकां घटाय दिता, बळ दिता, भरवसो दिता, आमकां उत्तेजन दिता. सोंसणिकायची मनशां जावंक आपले जेन्ना निराशेपणान आसा, जेन्ना भिरांतीन आसा, देव आमकां भरवसो दिता. ताचें उतर वाचल्यार खरेंच आमकां बळ आनी घटाय जाता. जायते फावटी ह्या समाजांत आयज पयल्या सारकें सगळें कांय जिवीत ना न्हू. जावं राजकीय क्षेत्रांत, जावं सामाजीक क्षेत्रांत, जावं आध्यात्मीक, जावं कुटुंबीक जायते आव्हानां आसात आमच्या जिवितांत. पूण असल्या वेळार जो मनीस जेजूचो पाटलागदार म्हणून जिवीत जियेता, ताचेर विस्वास दवरता, ताचें उतर काडटा, जाता तेन्ना मिसा बलिदानांत वांटो घेवन ताका शेवता, देव ताका घटाय आनी बळ दिता. आनी म्हणून जेजू म्हणटा सासणीक जिविताक उरतले तो जिविताचो उडो हांवच. जो कोण म्हाका खाता ताचे सोबे हांव जियेता. ताका केदीच भूक आनी तान लागची. भूक आनी तान बसली म्हळ्यार संवसारीक दृश्टिकोनान तो केन्नाच आशो वचना. काळजा मनान समाधानी आसतो, परिपूर्ण आसतो, संपूर्ण आसतो. आनी म्हणून देवाची उदक आमकां पाजलेल्या तलवारी भाशेन ते आर पार घरा पर्यंत दिता. विद्रोह करून ते वाचून मेळटा. आनी म्हणून आयज जेन्ना आमी भाग्यवान सेबास्टिनाची परत करता मुखार भाव घेवन मागोया ह्या भावार्था पासून, ह्या बळा पासून, ह्या घटाये पासून, ह्या भरवशा पासून. तशें भाग्यवान सेबास्टिनान आपल्या जिवितांत जेजूक आपले विस्वास शिकोवन दाखयले. स्टिफनान जशें जेजूक आपले विस्वास शिकोवन दाखयले तशेंच आमी विस्वास शिकोवन दाखोवप. आमच्या भुरग्या बाळाक ती भावार्थाची तांच्या काळजांत ती बी घालून ती तांणी तो भावार्थ सांबाळून आनी आमी आमच्या जिवितांत बी तांकां ती देख दिवप ह्या दिसान त्याच सोम्याची बळ आनी कृपा मागोया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ करूया. स्वतंत्रता देवा, सर्ववेदार बाबा, सकाळी पृथ्वीच्या आनी क्रिस्ताच्या या सुद्धा आमच्या सोम्याक पवित्र वेळेचो समोर आमकां मेळटा चलो वस्ताच्या वस्ते ताका प्रसाद चलो तो मेळांत आनी गेलो तो मेळांत गेलो दुसरे सागरांतलो जीवन जालो स्वर्गांत चडलो स्वर्गवेदार जीवन स्वीकार केलो सत्मंता भक्तांचे पातकांचे वत्सले तुझे जीवन सासणाचे जिवीत. आमेन. आमी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या बाप साहेबान विद्वानी पाद्रीनी आणि मनभाशांनी जेजूचा खोल अनुभव घेऊन आणि त्या अनुभवातल्यान त्यांनी आपले पतीची सेवा करून जेजूचे उर्बेवर गवाय जाऊन देवा लागीं मागूया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी सगळ्या धर्मांक सेवे उक्त्या मनाची जावन आणि वाईट करण्याचे निषेध मारून बऱ्यो व मोगाच्यो कर्म्यो आदार दिल्यार तेंको दिवन ह्या तरेन जेजू गवायकी दिवन देवा लागीं मागूया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणी करता तुका. संत सभेच्या मदतीन आमच्या गावाचे बापाचो आशीर्वाद दिवन आणि आम्ही सगळ्यांनी जेजूक आमचे मध्ये दवरून हो आमचो गाव एक भावार्थाचो आणि मोगाचो उर्बेभरीत समुदाय झाला पुरो म्हूण देवा लागीं मागूया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणी करता तुका. आयच्या आणि कालच्या दिसा परबेची भेट पेटयलेल्या आणि आमचे पासून मागतल्या फादर सायमन आणि फादर आल्बर्टाचेर देवा बापान आपलो भरपूर आशीर्वाद घालो आणि तांच्या वावराचेर बेसावा घालून बापा लागीं मागूया. जेजूच्या नावान बाबा हे
राहून आमच्या काळजा मनाची मागणी आणि देवा बाबा दयाळान आमची मागणी आहे आणि भाग्यवान सर्वच देवा भाषे आमच्या भावार्थ आणि तुका विश्वासी लावून आमकां तुझ्या पवित्र आत्म्यान बळ आणि करताय हे आम्ही मागता तुझ्या स्वतःच्या जेजूचे नावी आमेन. पेज नंबर 94 हो दया बापन या देण्याचे तुझा आशीर्वाद कर जसं भाग्यवान सभा असतील तुझं रगत वारून भावार्थान नीर राहून तसेच आमकाही भावार्थान नीर कर हे आम्ही मागता तुझ्या सुता जेजूचे नावी सोबेस्कोर तुमचे सोबे असू आमची काळजा उभारूया सर्वेस्कोराक आमच्या देवाक देवासूया सर्वेस्कोरा पवित्र बाप स्वर्गद्वार आणि शास्त्राच्या देव सर्व कार्य आणि सर्व दयाचे ख्रिस्ताच्या स्वामीयावरवी आम्ही तुका दिन वाचून पाहू हो काय तो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो भाग्यवान सभाचे तुझ्या रक्त साक्ष जेजूच्या पावलांनी चलून आणि आपले रगत वारून तुझी विचित्र पदवी दाखवली हे परी तुका गवाई देवच्या तू आमकां करता आणि आशेतांच्या सत्ताय ख्रिस्ताच्या स्वामीयावरवी तुझे बळ संपूर्णतायेन परजोवताय देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आम्ही पृथ्वी निरंतरी संतोषान तुझे स्तुती गायता बापा रोज
पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून दिली पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी बरोबर आपले सुशेक कश्ट बाळगून सुसून पेच्या आदी ताणें उबो घेतलो तुका दिपासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणले हो तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर तुझी तेच मोरे जेवण जालोस आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो हे आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणले तुम्ही सोमेस घेयात आनी हांतेत घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्स सोन्याच्या तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासून ते वारप हे म्हज्या उल्हासाक करा भावार्थाचो गूढ परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडूंची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां पाव केल्या तुका आमी तुका दिन मागता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटले आमाचो स्थान पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उल्हास कर आनी देरीक आमच्या कडून बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तुका खूब मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या जाग्यार सगळ्या आमच्या गावाड्यांतल्या मेलेल्या भावनांची खात्री तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपण मेल्या जशी पवित्र स्थानार आमी जेजू बरोबर ती मेल्या तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो भरवसो करून मेल्ल्यान ते आमच्या भावनांची खात्री कर तांकां आनी तुजे इश्ट मेल्या समेस्तांक तुजे परजोळेंत मुखार व्हरपाक पावल कर आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता आमकां बरे देवाची माय सांगाती भाग्यवान जुझेतीचो पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान सेबॅस्टिन आनी सर्वकाली तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां आव्हान करी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां पावूं कर जेजू क्रिस्ता तुज्या उदार ह्या जेजूवर बी त्या जेजू सांगात त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकूण सोर पदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडदाराच्या आज्ञावरण करून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आणि भावार्थ म्हणूया आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज संतायो तुझी खुशी सदाकाळाची संसारात जावं आमचो दुसऱ्या आणि आम्ही जे तुझ्या आयुष्यात तशी आमची वार्ता होतोस आणि आमकां काणे पडून सर्वेस्परा सर्वायकांतली आमकां निवार दया करून या जिवितात संस्कार आनी शांती आमकां सर्गीच्या सुखापणे आमच्या सोडदारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशा नदरेक तर आपल्या तुझे उदार काकूतीक जपात कांती सुटय आनी सराकार कांती वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदार म्हणजे तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुमचे पवित्र सभेच्या भावांचेर दिसता आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका आयकोटाक सांगा तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसो आनी कुशलकाय एकामेकाक जेजूची शांती करा ख्रिस्ती देवाची शरीर संसाराचे पाप काढतात
मोगाळ बाबीन कसो पुनर्जीवन जो आमकां जिविताचो उदो आपले कूल आनी बदल आमकां नवें जिवीत दिवं आमकां घटाय दिवं हीर दिवं बळ दिवं भरवसो दिवं आपलो मोग ह्या जेजूच्या जेवणाक आपले सगळे आमी सुभागी पेज नंबर 105 105 प्रीतीच्या बापान आमच्या स्वयंभाच्या भाग्यवान सेबास्टियन तुझ्या रक्त साक्ष कष्टाभोगांमध्ये दाखवलेलं ते पळून आम्ही आजीवन झाल्या हे तुझेच देणे मुळवळून ताच्या उल्हासाक दिनवासनीचे बलिदान आम्ही तुका भेटत आयल्या तातून आमकां नवो जीव आणि नवी घटाय मेळटा हे घटायेन आमच्या एक कष्टांमध्ये आमच्या भावा भाशेन आमच्या भावार्थाक तीर लावन सासनाचे इनाम आम्ही भोगून पाव हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसू सर्ववेदाती बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचनीय भाग्यवान सेबास्टियन भावार्थाक विश्वासी लावून तुमका धाडटा